कालच्यान ऑलरेडी एक्सपायर जाल्या रेस्ट ऑफ द 53 आसा पूण सगळे येवन पावले ना कित्याक आमी कॉन्टॅक्टूय करूंक जालें ना तर आमी हांगा कित्याक जमले आहे तर आमचो एक ग्रीवन्स आहा तो म्हणजे 7th पे कमिशन आमकां 7th पे कमिशन गव्हर्मेंटान 1/11/2018 दिलें ताका लागून जे प्रायर टू 1/11/18 रिटायर जाल्ले आहा ते तेंच्यांनी रिप्रेझेंट केले आनी एक म्हणजे कलीग वचून रोहन खंवटेक मेळ्ळे रोहन खंवटेन लेटर केलें सीएमाक की तांकां दिवचे तेंचो विचार करचो म्हणून सीएमान ते मागीर आमचे सीएमाचे अंडर सेक्रेटरी ईशा सावंता कडेन लेटर येयलें की पुटअप कर म्हणून ते अकॉर्डिंगली लेटर पुटअप केलें इलेक्शना पयलीं ते पूण मागीर ते टर्न डावन केले फायनान्स डिपार्टमेंटान सेकंड टायम कितें जालें परतूय तेंच्यांनी रिप्रेझेंटेशन केलें आनी हांव वचून अंडर सेक्रेटरी फायनान्स भटाक मेळ्ळो प्रणब भटाक आनी ताका सांगलें सर म्हटलें आमी ते तुमी प्रपोजल टर्न डावन करपाक आमकां सेंट्रलाची ग्रांट जाता 60% आनी तुमी 40% दिता आमकां रेव्हेन्यू जनरेशन कांय ना तुमी विचारलें जाल्यार रेव्हेन्यू जनरेशन आमकां रेव्हेन्यू जनरेशन कांय ना आमी तुमकां कळयल्लें आमकां सेंट्रल दिता तरी तुमी कितें तशें जाल्यार एक काम करा परत ती फायल पुटअप करूंक जाय म्हणून म्हणजे आनी ते कशें करतले पुटअप परत गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट करपाक तयार नाशिल्ली मागीर आमी कितें केलें परत रिप्रेझेंटेशन केलें आनी म्हाजे एक कलीग वचून सिनियर राणेक मेळ्ळो प्रताप राणे एक्स मिनिस्टर त्याने कितें केलें गावडे सराक फोन केलो तेन्ना हाडली मिनिस्टर गावडे सराक फोन केलो गावडे सरान डायरेक्टराक सांगलें की पुटअप करलें अकॉर्डिंगली पुटअप केलें सगळे फॅक्ट फिगर घातले आनी गावडे सरच्यान आमकां सीएम कडेन गेलो सीएमान आमचें म्हणणें आयकून घेतलें आनी करता पूण आपल्याक कळ्ळें म्हणून लागलो आनी रिमार्क मारलो एग्जामीन पुटअप म्हणून फायनान्स डिपार्टमेंटाक अकॉर्डिंगली हांव गेलो आनी प्रोडक्ट सांगलें सर तुवें पुटअप कर म्हणटली पळय आमी सांगली आनी सीएमाक मेळ्ळें आनी तूं करता हय म्हणून लागलो हय म्हणटकच आमी रावले जाल्यार हेणी कितें केलें बरयलें की मोस्ट ऑफ द कॉर्पोरेशन वचून बीन ह्या बीन घेवन तेणी 1/11/2018 तो हेणी 1/11/2018 आनी दिमाग मारलो स्टेटस को बी मेळ्ळो स्टेटस हेणी सीएमान सायन मारली फायल दिता तो काय करूंक शकना आवडो तो कितें करतलो आवडो हेच जे अशें बरयताले तो एक्शन कांय घेवंक शकना न्ही म्हणून आमी कितें केलें मागीर की आमकां कोणी सांगलें तुमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फंड येतालो तुमी रिप्रेझेंट कित्याक करना सेंट्रल गव्हर्मेंटाक मिनिस्टर करा म्हणून लागलो मागीर हांवें चवकशी केली जाल्यार आमकां पगार दिताले ते DRDA स्किमींतल्यान ते आमकां ग्रांट्स येताले ते ग्रांट दोन कामां एक म्हणजे सॅलरी कंपोनंट दुसरो म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कॉस्ट आनी 20 ते 24 आमचे कडेन 5.40 लाख बॅलन्स आसले तेतूंतल्यान आमकां 1 करोड बेसिकली एक्सपेंडिचर करूं येता ते कितें केलें दुसऱ्या कामाक यूज करूंक जायना म्हणून ते आमकां ग्रॅच्युटी जी आहा ती LIC कडेन टाय अप केल्ली जातली तेचो प्रिमियम भरपाचो आसलो तो भरलो आनी बाकीचे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कॉस्टाक मोडले पयशे म्हणटकूच आमी कितें केलें मागीर आमचो कोण तरी एक मनीस कोणा कडेन उलयलो आनी केलें आनी आमी तशें हें केलें रिप्रेझेंट हेका केलें मिनिस्टराक युनियन मिनिस्टर केलें रोलाक सांगलेले प्रमाणे केलें आनी मागीर हांव गेलो कॅप्टन विलियम फेर्नांडीस सरा कडेन तेणी सगळें आयकून घेतलें पयलीं आमकां म्हणून स्टेट मॅटर आपूण कांय करूंक शकना मागीर ते फॅक्ट एंड फिगर दिले सगळे जे दिले खंय कन्विन्स जालो की आमचेर अन्याय जाला म्हणून तेन्ना तेणी कितें सांगलें म्हाका तूं एक आपल्याक लेटर कर दितात तुका लेटर कर आपूण हे रिप्रेझेंट तुमचे मिनिस्ट्रीक दिता आनी पर्सनली उलयता कित्याक आपल्याकूय दुखला की तुमचे अन्याय जाला हो जावंक शकना आनी आपूण करूंक दिवचो ना पर्सनल उलयतलो अकॉर्डिंगली तेणें लेटर केलें आनी मिनिस्टराक दिलें आनी मिनिस्टर कडेन उलयलो कितें केलें उलयलो आमकां खबर ना पूण आमच्या फेवरेबल उलयला कित्याक तो जल्दी आसा मागीर आमकां कळ्ळें की आनी कोणा कडेन गेलो हांव उलयलो तेन्ना म्हणलें अरे तुमकां दिवना थोड्यांक दिलें मरे तेणी मागीर नोट पळयलो मोस्ट ऑफ द एम्प्लॉय तेणी ऑल म्हणून ना बटान ऑल द एम्प्लॉईज कॉर्पोरेशन ना मोस्ट ऑफ द कॉर्पोरेशन ऑटोमॅटिक हॅव बीन बेनिफीट 1/11/2018 अशें म्हटलें म्हणजे ते म्हणून म्हणलो हेचे वचून दिता येता कोणाक आनीक दिल्या हांवें म्हणलें कोणाक दिल्या आपूण तुका सांगता म्हणलो गोवा बोर्डाक दिला गोवा बोर्ड इज अ कॉर्पोरेट स्टॅट्युटरी बॉडी तांकां दिवूंकच नाशिल्लें म्हणून लागलो आनी मागीर गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ रूल्स एंड पब्लिकेशन तांकां 1/10/2018 दिले आनी आमकां 1/11/2018 म्हणजे 1 मंथ लेटर तेन्ना दिवपाक मागीर हांवें अंडर लेटर केलें जाल्यार गोवा बोर्डाचे गावले की तांकां दिवूंकच नासलें तांकां तुमकां एप्लिकेबल म्हणून धाडलें स्टाफ रिलीज करा म्हणून मागीर तेंचे परत येयलें खंयसून आमकां इफेक्ट 1/12/16 जातलें आसा म्हाजे कडेन दिता तुमकां आनी मागीर दिलो हांव गिपार्टान गेलो जाल्यार गिपार्टाकूय दिल्लें आहा तांकां 1/10/2018 दिलें 1 मंथ पयलीं आमच्या पेक्षा आनी मागीर तांकां रिवर्स केलें 2012 आनी सगळी एरियस दिली आनी ती कशी दिली
स्टेट ग्रांट्स करून दिली स्टेट येतले वेर आमचे कडेन सेंट्रल फंड आसले 540 लाख तेतून आमकां दिवपाक जाय ते दिवंक ना आमचे कडेन नाही केला हेची चूक सीएमाची ना सीएमान आमकां एश्युरन्स दिले फेमस एश्युरन्स दिले आपूण करता म्हणून ही ड्युटी आसली आमचो अंडर सेक्रेटरी प्रणव भटाची की आमकां विचारपाचें बा तुमचे कडेन सेंट्रल फंड उरता तुमकां कितें आमी बजेटीर पयशेन काय करूंक शकना सेंट्रल ग्रांट्स घेवंक शकता तुमचे कडेन कितें उरता आनी अकॉर्डिंगली नोट घालूंक जावो जाल्यार सीएम एप्रूव करतलो ते भट सरान केलें ना तेणेच सांगलें म्हाका परत तुम्ही पुटअप करा आपूण तुमचें काम करता हांगा आनी करूंक ना आता तुमचे किती 2 वर्सां पेंडिंग 34 मंथाचे एरिया 1/1/2016 टू 31 ऑक्टोबर 2018 34 माझे एरियस मेळपाक जाय आमकां पण कित्याक डिले जाला डिले कित्याक दिवपाक सोदना डिले कितें केला ते तुमी तांकां विचार कितें आतां पळय गोवा बोर्डाक दिले आनी डिपार्टाक दिले आर्टिकल 14 कॉन्स्टिट्युशन कितें जाता इनइक्वेलिटी करपाक जायना बरें डिपार्ट जी हें आहा ती रजिस्टर्ड सोसायटी अंडर 1860 ऑटोमॅटिकली आमची रजिस्टर अंडर 1860 तांकां दिले तर आमकां कितें म्हणजे आमकां दिवपाक कशें दिसलें आनी आमचे कडेन सेंट्रल फंड आसले आनी हांकां ते ग्रांट्स घेवन दिले स्पेशल दिल्या कितलो अमाउंट जाता तो कितलो अमाउंट आमचो जाता 1.56 lakh इंडिव्हिज्युअल जाता काय ओवरऑल कलेक्टिव्ह टोटल कितले जाण म्हणले ते आमी सगळे 61 आशिल्ले 7 जाण एक्सपायर जाले आनी बाकी सगळे ऑन द वर्क जॉब म्हणटात तुका कळ्ळें तुका आनी कितें चलोंक जायना म्हाकाय जायना तशें आतां हे ना आमकां केला पूण सीएमान आमकां एश्युरन्स दिल्लें हांव करता म्हणून सीएमाची चूक कांयच ना हें केलें प्रणव भटान म्हाका सांगलें पुटअप करूंक जाय आपूण पळयता आज जेन्ना सांगूंक गेलो हय करता आपूण म्हणून लागलो तर तुमचे एकूच डिपार्टमेंट उरला आता हांव नको ते आनी कोणाचें उरला ते आमचें उरला तें हांव जाणा न्हू सांगता बाकी आनी कोणाचें उरलें कितें म्हाका जी कळ्ळा न्हू आनी डिपार्टाक गो बोर्डाक ते हांवें हाजे अंडर मागलें आनी कोणाक दिलें जाल्यार हांव म्हाका खबर ना आनी आमचो इश्यू सेंट्रला कडेन मांडला आनी विडीएफ सरान ते पर्सनल लेटर दिला मिनिस्टर कडेन आनी उलयला आमच्या फेवराचे सगळे फॅक्ट भितर सांगला आतां तेचो आउटकम कितें येता तो आमी इतलेंच करता आतां तुमच्या माध्यमांतल्यान सीएमा कडेन पावया सीएमाक कांय ती खबर ना की आमकां फोन येता ताका फायनान्सान कांय सांगूंक ना तेन्ना सीएमाचे कानार ते सारके फॅक्ट एंड फिगर पळयता सीएम आमचे काम 100% करतलो सीएमाक मेळ्ळे सीएमाक एक्सप्लेन केलें पूण बटन मारलें न्हू स्टेटस तो कितें म्हणटा मोस्ट ऑफ द मेळोन मागीर वचूंक ना हां तेच्या उपरांत मागीर घटक मागीर आमी वचूंक ना आमकां कॉन्टॅक्ट जायना जालो सीएम ट्राय केलो म्हाज्या पद्दतीन प्रयत्न केलो हांवें सीएमाक कॉन्टॅक्ट करपाचो आनी आरडीए मिनिस्टर कडेन ट्राय केलो पण जालो ना सीएमाक मेळोंक ना म्हाका आरडीए मिनिस्टर मेळोंक ना तुमकां आरडीए मिनिस्टर मेळ्ळो म्हाका आरडीए मिनिस्टर म्हणलें आपूण फक्त तुमकां व्हरता सीएमा कडेन म्हणून पूण जायना म्हाजे पांय सारको ना चलो म्हाका तितलो भोंवंक जायना हांव कितलो प्रयत्न करतलो ते खूब सगळे केले थँक्यू पाटील सांग आमचे कशें आसा हे सगळे आरडीएचे आमचे रिटायर्ड स्टाफ आसा आमचो एक सिंपल मुद्दो आसलो 2022-23 फायनान्शियल इयरात आमचे कडेन 5 crores 40 lakhs आमचे कडेन आसले जे सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां आरडीए एडमिनिस्ट्रेशनाक दिल्ले आनी दॅट इज अनयुटिलायज पेंडींग आसलें अशें सो तेन्ना आमचो हो मुवमेंट आमी सुरू केलो की आमकां ते एरियस मेळचे म्हणून कारण आमचे कडेन पयशे आसले आमकां गव्हर्मेंटा कडच्यान हें करपाची गरज नासली एप्रुवल करून आमकां फंड्स धाडचे अशी गरज नासली वी हॅव आमचे कडेन आरडीए कडेन पयशे आसले आनी ते मेळच्या खातीर आमी फायनान्शियल मार्चान सोंपता न्ही त्याच्या खातीर आमी पयलीं फायल मूव करून खटपटी केल्यो पूण सगळे खटपटी करता व्हेरी गूड रिस्पॉन्स दिलो आरडीए मिनिस्टर व्हेरी गूड रिस्पॉन्स दिलो चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमकां म्हणजे टायम टू टायम खंयच आमकां नॅगेटीव नासलें पूण जेन्ना फायनान्सान पावताले डिपार्टमेंटान जो पळय फायनान्स अंडर सेक्रेटरी भट आसा प्रणब भट आसा थंय खंय तरी कितें तरी जातालें जें आमी सांगूं शकना कितें जातालें आनी तेंचे रिमार्क जाताले पूण तरी आसतना ज्यो पळय क्वेरी काडटालो त्यो आमी फुलफील करताले कित्याक आमचे स्टाफ आरडीएचे स्टाफ आसा ते आमकां भरपूर हेल्प करताले बाकीचे स्टाफ हेल्प करताले जे डायरेक्टर आसले तेय हेल्प करताले जे जावनी म्हणून इट इज आमचे जो पळय मागणी आसा ती रायट आसा म्हणून पूण तेन्नाय आमकां दिवना आनी आमचें कितें आसलें जें आमच्या स्टाफाक जें मेळपाचें आसलें 1.56 lakhs जे स्टाफाक मेळटाले म्हणजे 5 crores 40 lakhsचे 1.56 lakhs मायनस जातले आसले आनी आसले तरी आसतना आमकां आता ना फंड तो आता तो यूज केलो आता यूज केला आनी त्या खातीर आमी खटपटी करताली बिफोर मार्च तो मेळचो कित्याक मागीर ते तूं जाणा न्हू गव्हर्मेंटाच्या फायनान्शियल इयराक ते रिटर्न धाडचे पडटा गव्हर्मेंट मागता आनी ते मागीर दुसऱ्याक युटिलायज करता बिफोर दॅट आतां कितें आसा आतां सो एट प्रेझेंट कितलो फंड आसा तो मागीर आमकां आमी भायर
खबर ना आतां वयतकीच कळोंक शकता आमकां कितलो फंड्स आमचे कडेन आसा बॅलन्स सो वी आर ट्रायींग आनी आमकां आतां एक गॅरंटी आसा ज्या प्रमाणे आमी आतां खटपटी केल्ली आसा मिनिस्ट्री ऑफ रुरल डेव्हलपमेंट एंड एग्रीकल्चर सेंट्रल गव्हर्मेंट प्लस गोवा गव्हर्मेंटा कडच्यान आमकां दरेक मिनिस्टरांनी रिस्पॉन्स दिला की तुमची जी मागणी आसा ती जेन्युइन आसा करेक्ट आसा आनी तुमकां मेळटलें हेजी खात्री दिता आनी वी हॅव होप आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर काय असले डिप्राय करना आज पर्यंत आमकां नेगेटीव कांय दिवना सदांच एप्रुवल आसा आनी वी होप हो म्हयनो गणेश चतुर्थीचो गणेश चतुर्थीचे पयलीं जर आमचे एप्रूव जावन आमकां जर मेळ्ळें जाल्यार आमची गणेश चतुर्थी बरी जातली आनी आमच्या IDAच्या स्टाफा कडच्यान आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकूय आमचें एक ब्लेसिंग आसतलें वी होप आनी तुमच्या माध्यमातून आमी चीफ मिनिस्टराकडे मागता की आमची मागणी पुरी करची आनी आय होप तो पुरी करता भाई टोटल कितले एम्प्लॉई आहात तुम्ही कितें म्हटलें टोटल कितले एम्प्लॉई 61 61 आनी एक मिनीट तेंच्यांचो फंड यूज केलो न्हय आनी स्टेट गव्हर्मेंटाचे तितलो पोर्शन स्टेट गव्हर्मेंटान म्हणलो घेवंक ना त्या वर्सा कळ्ळें न्ही तो सेंट्रलान यूज केलो फाटी आतां हांव तुमकां दिता की गोवा फाटी फाटी बात करता फाटी फाटी